ॲम्ब्युलन्स आमची प्रायव्हेट चालतात, दोन ॲम्ब्युलन्स आमची प्रायव्हेट चालतात, त्याचबरोबर हॉस्पिटलाचे काम हॉस्पिटलाचे ॲम्ब्युलन्स चालू असतात, प्रायव्हेट माझी खर्च ॲम्ब्युलन्स रहता, बसी भुरग्यां खातीर घातल्यो, हे सगळे खंयची कामं, हे काम खंयचे, हे बेजीक जे नीड आसा लोकांची, आयज उल मारलेल्या अर्धवर भितर तुमच्या दारांक ॲम्ब्युलन्स म्हाजी पावता, हे बेजीक नीड जे आसा ते निडीचेर आमी विचार करून आमी काम केल्ले कडेन आसा. आमदार विरोधक जे आवाज करता आसतना सुद्दां म्हाका दिसता यूथ जो आसा म्हाका चडान चड यूथ हे आसा तुका मेळपा येवपाक प्रयत्न केल्ले आसा. मी पळयल्ले आसा गेल्ले चार दीस पयलें हांवें सगळें म्हणजे हांव डायरेक्ट ग्रावंडार देंवलो नासलो, गेल्ले चार दीस म्हणजे चार पांच दीस जाले आतां कंटिन्युअस जेन्ना आमची मिटींग्स चालू आसात त्यो मिटींग्सां मध्ये तुमचो कितले आमचे कितले पळय लोक येता हे तुम्ही सगळे पळयले कडेन आसा. जे माझे लोक आयज सायलंट माझी वॉटर आसा ते सगळे सायलंट वॉटर आसा, जे लोक माझे एक बरोबर 2012 रावले 2017 रावले त्याच वॉटर्स आयज परत 2000 म्हजे कडेन 22 म्हजे बरोबर येवपाक सगळे तयार झाले कडेन आसा, आनी त्याच वॉटरांक घेवन त्याच बरोबर आयज काँग्रेस पार्टीची तिकेटीची घेतल्या नंतर काँग्रेसीचे जे सगळे पॅनल्स आसा सगळे आमच्या सांगे भागाचे यांचे सगळे जाणटे नेणटे सगळे सगळ्यांक घेवन एक कंबायन आमची टीम जावन ह्या सांगे भागांक परत एकदा आमी हे फावटी काँग्रेसीचो झेंडो लहरातले सांगू शकतो. नवी विजन किती असू हे नवी विजन विषय खूप जे विषय आता चालीक लायले कडेन आसा ते पयली चलपाक जाय, ते साधारण 2 वर्सां भितर कंप्लीट जातले, चड करून बॉटनिकल गार्डनाचो विषय आमचे तेजे नंतर रवींद्र भवनाचो विषय ह्यो सगळे 2 वर्सां 2-2.5 वर्सां भितर क्लिअरन्स जातली ही म्हाका गॅरंटी आसा, कित्याक काम करून घेवपाची कुवत एक वेगळी आमी दवरले कडेन आसा. नवी विजन जे आसा ते टुरिजम आनी स्पोर्ट्स हांव एक मान्य करतां की स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा वडच्यान जो आमकां हॅल्प आसलो तो तितले प्रमाणे जाल्ले कडेन ना, ताका लागून स्पोर्ट्सा वडच्यान आमी खंय मात्शे फाटी उरले कडेन आसा. टुरिजम जर फाल्यां आमी हांगा इंट्रोड्यूस करता कित्याक आयज सगळे नॉर्थ पार्ट तुमी पळयल्या कडेन टुरिजमान भरलो कडेन आसा, आमकां मायनींग हांगा कमी जाल्ले कडेन आसा, भुरग्यांक खंय तरी जॉब ऑपॉर्च्युनिटी जर क्लियर करतली जाल्यार सांग्यारच ती करची पडटली अशें म्हाका दिसता, ज्या प्रमाणे आमच्या भुरग्यां हांगा जॉबा लागून रावतात ते. सो टुरिजम पार्ट आमी जर ॲक्टिवेट केल्ले जाल्यार थंयच्या म्हाका दिसता म्हणजे डॅमाचे एरिया भितर भरपूर कितें केल्ले जाय ते जाल्यार म्हाका दिसता ह्या भुरग्यांक आमी खंय तरी राहत दिवपाक खंय तरी सक्सेस जातले. नवी विजना भितर काही जे गांव आसात ते गांवांक उदक पाणी जे पावले कडेन ना स्पेशली इरिगेशना लागून ते एक 2-3 गांव कशें करून फुडले फाटी आमी करतले, कित्याक ज्या प्रमाणे आमी हांगा तो जो प्रोजेक्ट घेतलो कडेन मळकन्या कॅनलाचें उदक काडून वयर डोंगरार घालून 400 हॅक्टर जमीन अंडर कल्टिवेशनां येतली, त्याच प्रमाणे सादारण म्हाजे कोतान आमी मानगांव कडेलांक नुन्या हो भाग पार्ट जो आसा त्या पार्टा भितर फुडें विजन करून फुडें वतले, आनी तेच भायर जे इंटिरियर पार्ट्स जे आसात ज्या गांवांक कांय गोश्टी ब्रिजीस आसले जवळ जवळ 8-10 ब्रिजीस आमकां नव्यो घालपाक आमी अजून आमी ऑलरेडी घातले कडेन आसा, त्या ब्रिजीस आमकां इन कंप्लिशनाक काडपाक जाय फुडाराक, आनी खुबश्यो गोश्टी आसात जेणे करून ओवरऑल मनशाचो सर्वांगीण विकास जावपा खातीर मानसीक विकास आनी तेजो सर्वांगीण विकासा खातीर जे करपाक पडटा ते करपाक तत्पर आसतले. काँग्रेसीचे जातले हितून दुबाव कोणीच धरचे न्ही, ना सांगेकारांनी ना गोंयच्या लोकांनी, काँग्रेसीचेच सरकार हे फाटी परत आमकां सगळ्यांक मेळटलें आनी त्या सरकार माध्यमांतल्यान ज्यो गोश्टी 2007-12 पळय काँग्रेसीन चलयल्ले खंयचेच बारीक नागरीक मनशाक कोणाक त्रास जाल्ले कडेन ना, अंडर द लिडरशीप आमकां देवळ बरोबर कामत आनी आयजूय बी परत आमी ताजे लिडरशिपी अंडर जे फुडली पळय गव्हर्मेंट आसा ते आमी घडोवपाचो प्रयत्न करतले. लोकांचो सगळ्यांचो हे फाटी जो करंट आसा जो BJP सरकार म्हणटा ते आमकां नाका हो जो विशय आसा तो ॲक्च्युअल साकार जातलो आनी सरकार हें काँग्रेसीचेंच घडटलें हितून मातूय दुबाव कोणी धरची ना. आनी लोकां कडेन अपील करता जे काँग्रेसीचे सरकाराक म्हणजे BJP सरकार खंयच्या पद्दतीन येऊ शकता जाल्यार आमची जी वोट आसा ती डिवायड करची न्ही, वोट जर डिवायड केल्ले जे बाकीचे कोण पार्टी आले कडेन आसा तांकां सरळ सांगता की त्या पार्टीचे कार्यकर्ते नवे इंट्रोड्यूस जाले कडेन सांगता की तुमी वोट डिवायड करून आयज सरकाराक खंय तरी उडोवपाचो प्रयत्न करचे न्ही, गव्हर्मेंट हे काँग्रेसीन जातले. तो लाडलो आमदार प्रसाद गांवकार हो जे पळय कितें काम करता बरो स्टँड घेवन वयता आनी आयज तो काँग्रेसी जॉयन जाला हे हितूंतल्यान तेगेलो आनी हिंव लोकांचो मोग तेजेर आनी वाडला, कारण आयज काँग्रेस प्लस अपक्ष तरूण जे पळय आहा यूथ भुरगीं जे पळय आहा हे यूथ भुरगे आज ताका मोगान पळयतात, कारण एक संदी आमी ताका बरें मतांनी बरो लीड गेल्ले फावटी आमी थोडे थोडी म्हणटा न्हू हे कोणी हे ओपार मारताय ओपार मारून सुपारी फुटपाक लोकांक संवय जाल्या काम सोडून फुडाय काम कराय आनी दाखयान मागीर लोकां फुडें हे बेश्टी येना काय मुगे सांगपा हें. दुसरी गोश्ट आयज काँग्रेसीचो हो सरकार जातलो हे 100% गॅरंटी, कारण लोकांक कितें केलां की गेल्ले फावटी जे पळय हे कोले आसले हे कोले शुगर फॅक्टरी बंद पडटरी हे कोले उशेल खावपाक गेले, उशेल खाता गोड लागलें, तेंकां दिसलें BJP आनीक उशेल वाडोवपाक लायतलो म्हूण, खंय रे BJP उशेल वाडोवपाक लायलां, BJP काबार गेले शेतकारांक दवरलें ना शेतकारांक, हांकां कळ्ळें की आमी गेल्ली आमी मोटी चूक केली म्हूण हांकांच काँग्रेसी घेयनाय, कारण कितें जाण न्हू कार्यकर्त्यांची मागणी आहा की हांकां घेवपा जायना हे लाडले पळय आहा हे कोले तांकां परत घेवपा ना, कारण ते उशेल खूय खूय करतलो परती आनी परती धांवतले असले लोकांक घेवपा ना. हे फावटी काँग्रेसीचो सरकार जाता आनी आमी बहुमतान प्रसाद गांवकाराक तुमी लागींच्यान प्रसाद गांवकाराक वळखता कितें कितें स्पेशली कितें दिसून येयला ह्या मनशा कडेन तुमकां आमदार जाल्ले नंतर हे मनशा कडेन आमकां अपेक्षा खूब आसा आनी आतां तो काम करीत आसा,
थोड़ो फार तेली गवर्नमेंट काम तेगे वोन दौर हॉस्पिटल मन तो इनॉग्रेशन फादर भुसेनान दौला कि नाव पाटी ये लगती कुंवारी प्रसाद गांवकर ये हूँ तं पाटी बसयना शिरवो की पाइपलाइन ती जा पास कर दौर ती एक फातर लो जो ती खणन चालू कर पाइपलाइन ती चालू के ना कारण प्रसाद के पाटी लगता प्रसाद गांवकर काम के दुसरे आनीक तुगेले ये रस्ते तेजे काम दौर तीसरी रविंद्र भवन रविंद्र भवन काम जाए पास जला ऑर्डर मेलना पे जो करतलो फाला काँग्रेस सरकार वो मेजोरिटीन ये मेजोरिटीन सरकार करतलो दुसरी गोष्ट गोयच्या भावानी भयणीनी सांगपा तुमका आज टीएमसी म्हणून येल्या आम आदमी म्हणून येल्या आरजी म्हणून तयार झाले ना गोयची पण हे भितर हितून भितर यूथ भुरग्यांनी यूथ चलयांनी हे भितर आकर्षित जायनासतना भोव तेंगेलो बरो मोगाचो मोलाचो शिक्को फक्त काँग्रेसीचेर दिवन काँग्रेस सरकार हो गोंयाक हाडचो तेंका शिक्को दिवप परत बीजेपी सरकार येवप म्हणून हे लोकांनी गोंयच्या लोकांची लागीं पावलो कडेन आसा मेन म्हणल्यार आमी जे आतां इलेक्शन लढपाक वतले ते काँग्रेस तिकेटीच्या अंडर लढपाक वतले कांय दिसां भितर तिकेट डिक्लेर जातली आनी ज्या प्रमाणे आयज इलेक्शन मोड आयल्ले कडेन आसा हे इलेक्शना भितर म्हाका दिसता की सांगे भागाच्यान जर आमी विचार केलो हांव अजून पर्यंत भायर सरनासलो पण आतां भायर सरले कडेन आसा आमी टोटली आनी ज्या प्रमाणे कार्यकर्त्यांचो प्रतिसाद मेळटा गेल्ल्या डे टू डे आमी जेन्ना मिटींग्स घेता ज्या प्रमाणे कार्यकर्त्यांचो प्रतिसाद मेळटा त्या प्रमाणे पळयले जाल्यार जी आमी कामां केल्ली कडेन आसा किंवां ज्या सांग्या भागांक डेवलॉपमेंट जो मेजर जो आशिल्लो विशय जे मेजर आशिल्ले ते विशय सगळे चालीक लागले कडेन आसा हे संदर्भांतल्यान सगळे विचार केले जाल्यार सांगकारांचो जो पाठिंबो म्हाका गेल्ल्या इलेक्शनाक जो म्हाका पाठिंबो दिवन इलेक्ट करून जो असेंब्ली धाडलो त्या प्रमाणे आयज परत सांगकार एकदां कटिबद्ध आसतले आनी तेवूय बी परत म्हाका हे फाटी धाडपाक प्रयत्न करतले आनी कितलेशेच वर्सां एक सांगेकारालें स्वप्न आसलें की सांग्यार हॉस्पिटल जावचें आनी तें प्रसाद गांवकाराच्या हातीन खंय तरी काम चालू जाल्लें आसा प्रत्येक विशय जो आसा सांगेचो सारको जो ज्वलंत विशय आसा प्रसाद गांवकारान तेच विशयाक हात घातलो कडेन आसा इन शॉर्ट हे सगळे जे विशय आसा ते आज जनतेचे मुखार येतले पूण तुमकां इन शॉर्ट सांगता पांच वर्सां पयलीं आमी हॉस्पिटलाचो विशय सांगल्लो पांच वर्सां पयलीं आज तें खणप चालू आसा फावंडेशनाक चालू जाल्ले कडेन आसा तें इनॉग्रेशन जालें ना पूण फावंडेशनाक चालू आसा पांच वर्सां पयलीं ब्रिजाचे हॉस्पिटल ब्रीज चालू करता म्हणून सांगले आमी तेवूय ब्रिजाचें काम चालू आसा पांच वर्सां पयलीं जो विशय हांगा गेल्ल्या 35 वर्सां जेन्ना उदक स्वतंत्र सगळें आपल्या आमचे सावथ गोंयाक वता जाल्यार त्या उदकाचो परिणाम जो उल्टो आमच्या सांग्यार पळयलो जाल्यार जवळ जवळ 6 पंचायतीन 2-3 वरांचें उदक आमकां मेळना आयज ती पायपलायन सगळी क्लियरन्स जाल्ले कडेन आसा डॅम टू येवच्यान उगें सांग म्हणजे डॅम आमची मुन्सिपाल्टी उगें भाटी वाडें नेत्रावळी आनी तशीच दुसरी पायपलायन जी आसा ती आज आमी पास करून घेतले कडेन आसा ऑर्डर हाती आसा कामां हात घातलें ना काम इलेक्शन जाल्या बरोबर स्टार्ट जातलें तीच म्हणल्यार आमचे हांगच्यान शिरवय टू नेत्रावळी 3 पंचायती तिवटे कनेक्टेड आसतले सो असो हो मेन जो विशय आसा सामको जो लोकांक पयलीं खंयचो निगडीत जाय आशिल्लो आयज सांगे भाग सगळे लोकांक उदक पावयता गोंयच्या जाल्यार सांगे भागांक उदक ना ही दुर्दैवाची गोश्ट आशिल्ली पूण तें उदकाचो प्लॅनिंग सगळें केल्ले कडेन आसा फुडल्या एक 1.5 वर्सां भितर ही लायन टोटल क्लियरन्स जातली आनी येवच्यान जें उदक आसा तें कालच उदक सोडून घेतले कडेन 2 दीस पयलीं उदक सोडलां अप टू ब्रीज म्हळ्यार चॅक केल्ले कडेन आसा ताचे फुडें चॅकींग जातलें आनी फुडले म्हाका दिसता 15-20 दिसां भितर उदक लोकांच्या पावतले दुसरी ह्याच जे मुद्द्याचे एक प्रश्न आसा की काही लोकांनी काही जे राजकारणी आसा जे इच्छूक आसा तेंच्यान फाटल्या पळय बोवाळ घालपाक गेलो प्रसादान कांय केलां प्रसादान कांय केलां ना हेजें तुजें हें कितें राजकारणी प्रत्येक जाण राजकारण जो एक्सपिरियंट आसा आपूण आमदार जावपा म्हणून जो कोण आज फॉर्म भरता प्रत्येक राजकारणी आपआपले जाय जाय ते उलयतले तातूंत कारण ओपोनंटा सदांच उलोवचेंच हांव ना म्हणना पूण जें काम हांवें कितें केल्ले कडेन आसा तें लोकांकार जनते कडेन आतां हाडटलो एक जालें ताणें जर तेजे पेक्षा चड कितें केलें आसा ताणेंय बी दाखोवचें कित्याक आनी तें बेश्टें दाखोवचें तें पेपरान दाखोवचें हांव सगळें मागतां पेपरान दाखोवचें जे जे प्रोजेक्ट आमी गेल्ले 5 वर्सां स्टार्ट केल्ले कडेन आसा ते तेणें पेपरान दाखोवचें नाल्यार आमी पेपरान दाखोवपाक समर्थ आसा इतलें सांगूं सोदता कित्याक जे कामाचेर आमी भर दिलो कडेन आसा तुमकां सांगलें तेणें बेजीक कामाचेर भर दिल्ले कडेन आसा फक्त दिसपा नासत पूण जमनीवर जें भरपूर कामां जी आसा ती केल्ले कडेन आसात जाहीरनाम्यात जे जे वचन तुम्ही दिले ते पाळले आसात म्हाका दिसता जाहीरनाम्याक हांवें 30% उदक उतर उलयलो गेल्ले आमची लास्ट असेंब्ली जेन्ना जाल्ली म्हणजे आमची जाहीर सभा जाल्ली ते जाहीर सभेक सांगलें हांवें 30% हांव काम करतलो म्हणून पूण म्हाका म्हाजें काम आयज जवळ जवळ ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 50% वयर गेल्ले कडेन आसा जें ओवरऑल डॅवलॉपमेंटाचे आसा जॉबाच्या बाबतीत कांय गोश्टी आसात त्यो थोडीफार आमी फाटी उरल्ली आसात दुसरी गोष्ट लोकांच्या दारांत खंय तरी पावपाक जी ही काम सगळी करता आसतना खंय तरी फाटी फुडें उरली आसात पूण बाकीच्या वटच्यान जें सांगे फुडें व्हरपा आसा तें आमी सतत केल्ले कडेन आसा